नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं अक्षता बोडके तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. गोंय सरकारान 2 ऑक्टोबर 2020 वर्सा राज्यांत स्वयंपूर्ण गोंय हो उपक्रम चालीक लायला. फाटल्या 5 वर्सांत गोंय सरकारान ह्या उपक्रमा वरवीं केल्ल्या कामाचो नियाळ दिवपी स्वयंपूर्ण गोंयची पुस्तिका काल मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकीं लॉन्च जाली. स्वयंपूर्ण मित्रांनी प्रशासकीय सेवा लोकांमदीं पावोवन लोकांची जिणेंत कसो बदल केला ताची म्हायती ह्या पुस्तिकेंत आसा. स्वयंपूर्ण गोंय ही कॅम्पेन 2 ऑक्टोबर 2020 हाका सुरवात केली आणि तेन्नाच्यान आतापर्यंत आमचे सगळे स्वयंपूर्ण मित्र नोडल ऑफिसर्स खूब बऱ्या पद्धतीचे काम करता. ताजे डॉक्युमेंटेशन करचें म्हणून आमी 5 वर्साचो डॉक्युमेंट आज लोकां समोर आज उजेडात हाडला. एफिशियंट कितल्योश्योच स्टोरीज ज्यो आमी म्हणटा की गोंयांतल्या पुराय 191 पंचायती आनी 14 म्युनिसिपालिटींतल्यान आमकां ज्यो पळोवपाक मेळटा अश्यो ज्यो सक्सेस स्टोरीज ह्या स्वयंपूर्ण गोवा ह्या बुकांतल्यान आसा. गोंयची सरकारी नोकर भरती प्रक्रिया पुरायपणान वेवस्थीत करपाच्या नदरेंतल्यान सरकारान म्हत्वाचे निर्णय घेतल्यात अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हणलां. वेगवेगळ्या खात्यां वरवीं जायत्यो चांचण्यो करचे परस आतां सगळ्यो नोकऱ्यो एकाच ऑनलायन परिक्षे वरवीं जातली. अर्जदाराक 15 वर्सांचो गोंय राबितो प्रमाणपत्र आसलो तरी कोंकणी परिक्षा क्लियर केल्या बगर तो नोकरे खातीर पात्र थारचे ना अशें मुखेलमंत्र्यांनी ह्या वेळार कळीत केलां. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी पर्वरी मंत्रालयान कर्मचारी निवड आयोगान आयोजीत केल्ल्या नॅशनल रोजगार मेला वरवीं सुमार 50 उमेदवारांक नेमणूक पत्रां भेटयलीं. जरी 15 वर्सां रेजिडन्स कंपल्सरी जरी आसली जो पर्यंत कोंकणीचो पेपर आसल्या कारणान खुबश्या भुरग्यांक म्हणजे आमी म्हणटा की मेरिटात जरी आयलो आनी कोंकणी पेपरांत फेल जाल्लो आसलो जाल्यार सुद्दां ताका ही ऑपॉर्च्युनिटी मेळना. म्हणून मूळ गोंयकाराक दिवपा खातीरूच स्टाफ सिलेक्शन कमिशन जें आसा हें आमचें काम करता. आज सिलेक्ट जाल्ल्या सगळ्या भुरग्यांचें हांव परत एकदां म्हणजे मना पासून तांचें खूब खूब अभिनंदन करता. आयज सकाळीं 6:30 ते 8 वरां मजगतीं बांबोळे बीच, सांजेची 4:30 ते 6 वरां मजगतीं मिरामार बीच, विज्ञान केंद्रा सामकार आनी 26 ऑक्टोबराक सकाळीं 6:30 ते 8 वरां मजगतीं बांबोळे बीच वाठारांत पेंवपा प्रशिक्षण सत्र आयोजीत केल्या. ते खातीर न्हंय वा दर्या वाठारांत येरादारी करपी सगळ्यो बोटी, उदका खेळ बोटी, पनेळ, फेरी बोटी, नुस्तेमारी बोटी आनी हेर यांत्रिकी आनी बिनयांत्रिकी नाविकांनी पेंवपा प्रशिक्षण कसलीच आडखळ येवपी न्हय म्हणून बारीक नदर दवरून सवकास येरादारी करची आनी गरज पडली जाल्यार सुरक्षीत अंतराचेर थांबचें. तशेंच गस्तीचेर आशिल्ल्या बोटी वयल्यान तांबडो बावटो दाखोवन दिवपी सुचोवण्यांक पाळो दिवचो अशें कॅप्टन ऑफ पोर्ट्सान कळीत केलां. भारत सरकारान युवा वेव्हार आनी खेळां मंत्रालयान सरदार वल्लभभाई पटेलाच्या 150व्या जयंती दिसा निमतान 31 ऑक्टोबर ते 15 नोव्हेंबर 2025 मेरेन @150 पदयात्रा द युनिटी मार्च आयोजीत करपाचें थारायलां. ह्या निमतान निबंध सर्त, एक था सरदार पॉडकास्ट मालिका, ऑनलायन क्विज आनी राष्ट्रीय रील सर्त घडोवन हाडटले. ह्या सर्तींनी गोंयकार विद्यार्थ्यांनी व्हडा संख्येन वांटेकार जावचे अशें राज्य खेळां संचालनालयान मागलां. विद्यार्थ्यांनी तशेंच NSS स्वयंसेवकांनी myBharat.gov.in पोर्टला वरवीं वांटो घेवचो अशें आवाहन राष्ट्रीय सेवा योजना महाराष्ट्र आनी गोवा विभागाचे संचालक अजय शिंदे हांणी केलां. फिडे चॅस संवसारीक वस्तादपण सर्त गोंयांत 31 ऑक्टोबर ते 27 नोव्हेंबर ह्या काळांत जाता. हे फाटभुंयेर काल मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी वस्तादपण सर्तीच्या तयारीचो वेगवेगळ्या खात्याच्या मुखेलमंत्र्यांनी बसका घेवन नियाळ घेतलो. वस्तादपण सर्तीचे उक्तावण सुवाळो श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियमाचेर सांजेच्या 4 वरांचेर जातलो. सर्ती बार्देश तालुक्यांतल्या हडफडे गांवांत रिओ रिसॉर्ट हांगा जातल्यो. ह्या वस्तादपण सर्तींत 83 देशांतले 206 प्रतिनिधी वांटो घेतले. भारतांतले 24 बुद्धीबळ खेळगडे ह्या सर्तींत वांटो घेतले. पणजी वेधशाळेन नोंद केल्ल्या प्रमाण पणजेंत चडांत चड तापमान 29°C नोंद जालां तर उण्यांत उणें तापमान 24°C नोंद जालां. राज्यांत फुडले कांय दीस कांय वाठारांनी मध्यम ते व्हडा प्रमाणांत पावस पडूं येता. दादल्यांच्या क्रिकेटांत भारत आनी ऑस्ट्रेलिया हांचे मदीं जावपी 3 मॅचीच्या माळेची तिसरी आनी निमणी एका दिसाची मॅच आयज सिडनी क्रिकेट मैदानाचेर सकाळीं 9 वरांचेर सुरू जातली. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयज सांजे 7:20 आयकूंक मेळटलें. नमस्कार.